हॅलो गुड मॉर्निंग. ऑलरेडी 11:15 जाल्ली आसा. आयज आमी मुद्दम सायबर सेलान येयल्ले कित्याक तुमी पळयला आसतले गेले फावट ते इन्फ्लुएन्सर आहा पळय तेंच्यांनी कितें कितें आमचे गोंयचें नांव पिड्यार करपा खातीर कितें कितें केल्लें तें. ओके, त्या खातीर आमी कितें केलें, पयलीं पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले, कलंगूट पुलीस स्टेशन, पर्वरी पुलीस स्टेशन, अंजुना पुलीस स्टेशन हांगा सगळ्याक कंप्लेनी दिल्यो. आतां एक मेन मुद्दो जालो कसो की बाबा सायबराक आमी कॉपी दिवच्यो म्हणून हेच्यो कॉपी म्हणून एड्रेस टू द PI हांगासर इन्चार्ज आहा तो. तर आयज आमी हांगासर येयले, तेंचे कडेन आमी दिलां तें. आनी हितून आमी दोन गोश्टी केल्या. एक आसा पळय ते इन्फ्लुएन्सर आहा पळय तेंचे ज्यो कितें सायटी आसा तांकां ते आपयताले कितें करताले ते तेंच्यांनी आमकां सांगलां आमी आयच्यानूच तें काम कॉमेस करता म्हणून. हें कितें इन्फ्लुएन्साचेर आमकां कितें जालां, ते फक्त टॅक्सीकारांचेंच नांव पिड्ड्यार करना, आख्खे गोंयचें नांव पिड्ड्यार करता, गोंयचो धंदो पाड घालूंक सोदता हे. आमी म्हणटा कितें, तुमकां कितें घडलें न्हू, इमिजिएट आमचे पुलीस इतले केपेबल आहा की थंयसर वचा आनी तुमी कंप्लेनी दिया इमिजिएट. तेन्नाच इफेक्ट जाता रोखडोच तो. तुमी वयता घरा कडेन आनी व्हिडिओ काडटा आनी मागीर तो शेअर करता, हें चुकीचें करता तुमी. तुमकां खरेंच कितें दुखलां, खटखटलां कितें, तेन्नाच कंप्लेन करा. अशें आमचे गोंयची बदनामी करूं नाका. आमची इवन टुरिजमाचें तुमी पाड घालूंक सोदता आमचे बोथ. अशें सगळे इन्फ्लुएन्सर ना, म्हाका दिसता मोर दॅन 60% इन्फ्लुएन्स इतले बरे आहा की गोंयचें बरें नांव करता की बाबा हे गोंयान तुमी हे अशें मी सगळें सांगता तेका. आनी एक गोश्ट दुसरी आसा की तुमी पळयला आसतलें ह्या दिसांनी डेली स्टँडांचेर झगडी जाता. कित्याक लागून जाता की हे टॅक्सी थोडे ग्रूप आसा, टॅक्सी ग्रूप आसा, त्या ग्रुपांचेर भाडी विकली वयता की कोण जर कलंगूट आसा जाल्यार मुझे फोन करो, उधर से भाड़ा है, 03 पासिंग, 08 पासिंग, 06 पासिंग अशें घालता पळय मॅसेजी. तेन्ना ते हॉटेलाचेर जे स्टँड आसता ते बाबडे क्यूआक आसता, ते सकाळीं कावळ उठच्या पयलीं येवन रावले आसता. तेन्ना हे थंयसर येता आनी ती भाडी घेवन हे उखलिता. थोडे तो 50-50 ग्रूप आहा. हे सगळे एडमिनांचेरूय आमी हांगासर कंप्लेन केल्ली आसा. सर म्हटल्यार हेंच्या खातीर टॅक्सीचो इशू पळय जाता, झगडी जाता ती ह्या लोकांच्या खातीर जाता. ग्रुपार भाडी विकली गेली वयता, त्या खातीर ह्यो झगडी जाता. तिवूय आमी कंप्लेन दिल्ली आसा आनी आमी सांगला सराक की बाबा ह्या लोकांक तुमी आफोवचे हांगासर आनी तांकां विचारचें बाबा हे तुमी कितें करता ते सारकें वायट तें. पूण आमी आतां परत कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेरूय आमी वयतले. सगळ्या एडमिनांची नांव आमी दिल्लीं आसा, खंयसर भाडी विकता त्या ग्रुपांची सगळ्यांचेर. खातीर हांव मागता, सपोज जर कोण एडमीन आसा आनी तुमी जर 50-50 ग्रुपान भाडी विकता जाल्यार तुमी आयच्यान ते ग्रूप बंद करा. आनी जे पळय आमचे गोंयकार नीज गोंयकार आसा पळय, जे टॅक्सीवाले आसा तांकां बरे भाशेन हो धंदो करूनी, त्या स्टँडाचेर रावन त्या स्टँडार तांकां भाडी मारूनी ना, थंयसर तुमी दुसऱ्या मनशाक वचून त्या टॅक्सीकारांची कोफुसांव करपाक लागून. थँक्यू व्हेरी मच.